Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. सत्तरीचे उपजिल्होधिकाऱ्यान वन्यजीव संरक्षण कायद्याच्या नांवा खाला रानां वाठारांत प्रवेश बंदीची नोटीस काडल्या. हे नोटिशेंत रानां वाठारांत लोकांक प्रवेश बंदी म्हूण स्पश्ट बरयला. गोरवांक चरपाक व्हरूंक मेळचें ना. रानां वाठारांतले जमनीचेर कोणाकूच हक्क सांगूंक मेळचो ना. लागवड करूंक मेळची ना. लाकडां मारूंक व्हरूंक मेळची ना म्हूण नमूद केलां. रानां वाठारांतल्यान कांयच व्हरूंक मेळचें ना म्हूण नोटिशेंत स्पश्ट. कोणाकूय जमीन वा लागवडीचेर हक्क सांगपाचो आसत जाल्यार 2 म्हयन्यां भितर सांगचें म्हूण उपजिल्होधिकाऱ्यान स्पश्ट केलां. सत्तरीत सुमार 27 गांवांचो संबंद रानां वाठारा कडेन येता. नव्या नोटिशेक लागून सगळ्याक खवदळ पडला. कितें करपाचें ताचेर बसका सुरू जाल्यात. मजगतीं सत्तरीच्या लोकांनी 26 जानेराक चलो वाळपय म्हूण उलो मारला. मेळावलेच्या प्रकरणा निमतान सगळे एकठांय आयल्यात. आतां जमनींचे मालकी हक्काक लागून सगळ्या सत्तरीकारांनी एकठांय येवचें म्हूण उलो. प्रुडंटा खातीर कल्पेश गांवस.